आयज आमचो माम कोलवाचो झॅडपीन ओपन चॅलेंज केल्ले आहा. खंयी येवपा रेडी आहा तो. आम आदमी पार्टी सदांच BJP एगेन्स्ट आहा. पयलीं तुमचे सान फेमस आहाय तुमी देवडांनी इगोर्जींनी कपलान वचोन वोट घेवन आनी कित कोन्न नॅगार शिफ्ट जाल्ले ते आमी केले ना. कॅप्टन विरेटो फेर्नांडीसान आमचो MP सावथ गोवा तेणें सांगपा जाय. आमी एलायन्सान आसलेय वाचोनाय ते डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट साबियो लागीं तूं तांकां 9 जाणांक घेवन खंय येवपा रेडी आहा का? तेजे बराबर आमचो कॅन्डिडेट रेडी आहा, आमचो जिल्ला मेंबर रेडी आहा. हांव मागतां यो आनी घेयाय खंयची देवळां खंयची कपलां वयता. पूण म्हाका दिसना तुमकां आनी तोंड आहा खंयच्या देवळां आनी कपलां बरें वचपाक. 2027 कोण वायप आवट जाताच या. काल जिल्हा पंचायतीचे पळय चेअरपर्सन वायस चेअरपर्सनाचें इलेक्शन जालें. ताका BJPक 16 मतां पडलीं आनी अशें एलिगेशन जाता की आपाचे जिल्हा पंचायत मेंबरांनी तांकां वोट मारना. जिल्हा पंचायताचो चेअरमॅनाचें काल इलेक्शन जालें आनी तितून एलिगेशन गेलां कितें BJPक 15 पडपाचे 16 पडले आनी तितूंतलो एक जो 6वें वोट मारला ते आम आदमी पार्टीचो जिल्हा मेंबर कोलवाचो म्हण. पूण ही वोटींग जाल्लें तें सेक्रेट बॅलट जाल्लें पण हात वयर काडून कोणें कावंट घेतलो ना. सो सेक्रेट बॅलट जाल्लें तें कोणाक खबर आसना कोण वोट केला ताकाच खबर आसता कोण कोणा मारलें तें. जाल्यार ते काँग्रेसाक कितें कोन्न कळ्ळें आमचो कॅन्डिडेटान आपाचो कोलवाचो झॅडपीन वोट तशें मारलो म्हणून BJPक तांकां कळपाक जायना. सो म्हाका दिसता तेमी पयलीं चिंतपाक जाय. जे जिल्ला कॅन्डिडेट तेमी घायल्ले काँग्रेसान पयलो एक इनपोर्ट केल्लो तेमी खंय गिरदोलीचो BJPचो सिटींग जिल्ला आहलो तेजे गोवाक घालून ताका तेमी सीट दिल्लें. सेकेंडली नावेली तेमी सीट दिल्लें तेजो फॅमिली मेंबर तेजे भाशेन कुत्तोरी सीट दिल्लें तेजोय फॅमिली मेंबर लोकसभा इलेक्शनाक BJP पार्टीक तेगे कॅन्डिडेटाक खूब पयशे वांटाले. तांचें रिलेशन ऑलरेडी पयलीं आहा तेंकोडे BJP कडेन. सो तेमी पयलीं तें चिंतपाक जाय तांचे जिल्ला जिखोन येयले ते कोणाचे ते. हेज्या पयलें जाल्लें आहा MLA आमी चयल्ले आहा BJPचे येतात जिखतात आनी तेशे वयतात ते. सो हें एलिगेशन घायसनो पयलें काँग्रेसान चिंतपाक जाय तेंचे कोण दिला ते. सो आमी आम आदमी पार्टी सदांच BJP एगेन्स्ट आहाय आनी BJP एगेन्स्ट वोट केल्ले आहाय आनी BJPचे कितें एगेन्स्ट आमी उलयलो आहाय तेजे फेवर आमी केन्ना उलयलो ना आनी हेजे मुखार केन्नाय उलोवपाचें न्हय आनी केन्नाय BJPक आमी सपोर्ट करचें न्हय. काँग्रेसीन म्हटल्यार की प्रोड्युसर आनी डायरेक्टर आहा पळय न्ही ह्या एक ऑपरेशन जालें तेच हेजे फाटल्यान अशें आसा म्हण ताणें म्हटलां. म्हणजे ऑपरेशन 2022 हय तें ऑपरेशन जाल्लें तेंचोच काँग्रेसाचो सावथ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट तो तितून इनवॉल्ड आहा. तो तेणें व्हिडियोचेर तो दिश्टी पडटा ते पयशे घेता तो आनी कितें उलयता तोय. जरी तो तांचो गव्हर्मेंट जायना जाल्यार तो दुसरी पार्टी चेंज करपाक रेडी आहा आनी मिनिस्ट्री मेळ्ळी जाल्यार रेडी आहा आनी ते खूब तेणें पयशे घेता ते व्हिडियो व्हायरल जाल्लो. आनी आयज तर तूं सांगते भाशेन तेणें एडमीट केलां आम आदमी पार्टी तें स्टिंग ऑपरेशन केलें म्हणून. आतां आम आदमी पार्टी प्रोड्युसर जावं डायरेक्टर जावं वो आनी कोणूय जावं पूण ते हितू व्हिडियोक त्या फिल्माक हिरो कोण पयशे घेयलो तो न्हू. सो तेणें एडमीट केल्लें आपूण काँग्रेस सोडून BJP वचपाक रेडी आहा आनी पयशे घेतले म्हणून. तितलें न्हू आनी कितें जायती आहा तितून. कित्याक त्या व्हिडियो तो सदां म्हणटालो तो फेक व्हिडियो म्हूण पूण आयज तेणें तेज्याच उतरांनी हें स्टिंग ऑपरेशन केलें तें सारकें म्हणलां आनी तो त्या स्टिंग ऑपरेशन हिरो आनी के 3 जाण आहले तितून थिंगाय स्टिंग ऑपरेशन तेमी एडमीट केल्लें. आमचे कडेन प्रूफ आहा आमी उलयल्लें हें सारकें म्हणून. तेजे भाशेन जेन्ना ह्याक कळ्ळें हो व्हिडियो जाल्ला हो व्हिडियो रिलीज जाला ताचे ते टी-शर्ट घातले तें चयलें तुमी टी-शर्ट सेम टी-शर्ट तो त्या कॅम्पेनिंगाक घेवन भोंवतालो तेजोय व्हिडियो आहाय. तो खंय लासलो तेवूय व्हिडियो आहाय ते टी-शर्टाचो. तेजे भाशेन आनीकय आहा ते काडटो जाल्यार जेन्ना हें तो म्हणटा न्हय स्टिंग ऑपरेशन जावन ताका मागीर कळ्ळें तेन्ना ते कोण स्टिंग ऑपरेशन कोतात धांवले ट्रेनीन गेले ताणें खंयच्या गुंडान धाडले ते तांकां धरपाक तेही सगळी खबर आहा.
सो हे सगळें आतां आपाचेर हेजेर तेजेर घायनाका, पूण कोण मानून घेवपा जाय आपूण हिरो म्हण तितून आनी आपूण एक्सेप्ट केल्ले काँग्रेस सोडून पयशे घेवन आपूण ते सायडीन वचपाक. आनी हेजेर काँग्रेसान विस्वास दवरून पडटा तेका पोस्ट आनी दिला खंयचेजेर तितले एक्सेप्ट कोन्न आयज तेणें रिजायन जाल्यार काँग्रेसान तेका काडपा जाय आतां. कित्याक तेणें एक्सेप्ट ऑलरेडी केलें, तेणें पयशे घेतले म्हणून काँग्रेस घेवन तेका आनी मुखार येतले. आनी असले एलिगेशन आसतना तेणें खूद आपलें चोवपा जाय. ताच्या घरां कितें आहा तें दुसऱ्याचे आम आदमी पार्टीचे तो एकटोय आमचो जिल्हा मेंबर एलिगेशन घालचे न्हू. हेज्या पयलीं तुमचे सावन फेमस आहाय तुमी देवडांनी इगोर्जींनी कपलान वचोन ओत घेवन आनी कितको नॅगार शिफ्ट जाल्ले ते आमी केले ना. आयज आमचो माम कोलवाचो झॅडपीन ओपन चॅलेंज केल्ले आहा, खंयी येवपा रेडी आहा तो. हांव मागतां हो सावथ गोवा प्रेजिडेंट आहा तो डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट सावियो लागीं तूं तांकां 9 जाणांक घेवन खंय येवपा रेडी आहा का? तेजे बराबर आमचो कॅन्डिडेट रेडी आहा, आमचो जिल्हा मेंबर रेडी आहा. हांव मागतां यो आनी घेयाय खंयची देवळां खंयची कपलां वयता, पूण म्हाका दिसना तुमकां आनी तोंड आहा खंयच्या देवळां आनी कपलां बरें वचपाक. हेज्या पयलीं तुमी केलें तें लोकांक आजून पासून तुमी बगसलो ना. तुम्ही म्हणटा की तुमच्या कॅन्डिडेटान काँग्रेसीकूच वोट मारला म्हणून. तेणें 100% तेणें वडू तेका व्हिडियो आयकला, तेजी इंटरव्यू गेली ती आयकल्या. पूण काँग्रेस म्हणटा आम आदमी पार्टी आपल्या वांगडा एलायन्सान केन्नाच नासली म्हणून. आमची एलायन्सां आसूना जाल्यार हांव मागतां कॅप्टन विरेटो फेर्नांडीसान आमचो MP सावथ गोवा तेणें सांगपा जाय आमी एलायन्सां आहले आसोनाय ते. आमी आम आदमी ताका सपोर्ट केलो ना तो, वो आम आदमी लागोन तो जिकलो ना तो. तेणें सांगपा जाय. तर जरी तर तेणें सांगिल्लें जाल्यार एक्सेप्ट करतलो. कोण आमचे कॅप्टन विराटोन सांगलें जाल्यार तुका दिसता जेन्ना जरी तर आम आदमी पार्टीचो कॅन्डिडेट आहलो सावथ गोवाचो काँग्रेस जिखताले, आयज ते वायप आवट जाताले, काबार जाताले गोंयांत आनी खंयचो MP आसपा न्हू. आयज तो जिखलो म्हण आमगे सपोर्टान आम आदमी पार्टीच्या सपोर्टान तो जिखलो म्हूण आयज काँग्रेसान मातसो जीव येयला. काँग्रेस ही वायप आवट जाल्ली आपा लागून तेंचो सावथ गोवा सीट आयलो म्हणून. काँग्रेस म्हणटा की आमी ह्या ZP इलेक्शनाक वेळ्ळी आनी भांडायले आपाक वायप आवट केलो म्हणून. सी वेल्ली कॉन्स्टिट्युन्सी हांव MLA म्हाका 4 कॉन्स्टिट्युन्सी लागताल्यो जिल्लाच्यो. एक आमची वेल्ली लागताली, एक नावेली लागताली, एक दाबोळी लागताली, कुत्तोरी लागताली. सो हे 4य कॉन्स्टिट्युन्सीक आमी बरो कॅन्डिडेट घालपाक आमी सेलेक्ट करपाक आमी जेन्ना मुखार सरले आमी 3 कॉन्स्टिट्युन्सीक वेल्ली, नावेली आनी कुत्तोरी कॅन्डिडेट घाले, बरे कॅन्डिडेट घायले. दाबोळी आमी घालूं ना, आमकां बरो कॅन्डिडेट मेळो ना म्हणून. आनी हे बरे कॅन्डिडेट घाले, तेंगे इमेज सारकी बरी आहली, नॉन करप्ट आहले, तेंचे कसली क्रिमिनल रिकॉर्ड आसना, कसले इलिगल बिजनस करना आहले. तेंचो ना म्हणून तेंचो मोडक्याचेंय बिजनस आसना, ना म्हळ्यार इलिगल कन्स्ट्रक्शनूय चलना आहलें, ना म्हळ्यार इलिगल माफियाचें तें नुस्त्याचें बिजनस चलना आहलें. तसले कॅन्डिडेट आमी घातले आनी आमी तांकां जायते आमी कॅम्पेन केलें आनी लोकांक जायतो वोट मारलो तेमी, पूण आमी जिखूं ना. पूण वायप आवट म्हणनाका, वायप आवट म्हणल्यार आतां 2027 वळटलें कोण वायप आवट जातले ते. सो आमी ट्राय केल्ली जळ्या आमचेय मिस्टेक जाले आसतले, आमचें जे आमी पार्टीन स्टँड घेतलें तें लोकांक मारलें ना आसतलें. सो हेजें आमी करेक्शन करतले आनी 2027 रिजल्ट कळटलो कितें तो. तेजे भाशेन तुका जाणा आसतलो 2017 आमी वायप आवट जाल्ले, पूण आमी कितें आमचें कितें हें जाल्लें तें प्रॉब्लम जाल्लीं वो सगळें सिस्टमॅटीक आमी करून कितें चेंजीस करून आनीकय कामां करून 2022 आमी जिखले. सो डिफीट येयला आमकां, पूण डिफीट येयला म्हणजे आमी सोडून वचपा ना. आमी हेजे मुखारय कितें करेक्शन करतले आनी 2027 कोण वायप आवट जाताच चोया. ताका तुवें एक म्हयनभर रेस्ट दिवपा पडटलो आनी तेगे टॅबलेट मातशें सारकी दी तेका, ती ब्लड प्रेशरा टॅबलेट सकाळची एक रातची एक. आं आतां दी तेका टॅबलेट पयली. ओके, देव बरें करूं. मोगाना सोन बरें जिवीत सुखी खरें
शीतल कायचे वारे काळजान आसता पुरे Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.